संद दिता आनी दुसऱ्यांकूय हो वाव पोटतिडकेन आनी निस्वार्थीपणान फुडें व्हरून एक आव्हान कशें दिता. तर आतां हो जीवन गौरव पुरस्कार घडोवन हाडपाचें कारण आनी 3 वर्सां एकूच पावट दिवपाचें आमी जेन्ना भासाभास केली तेन्ना जांकां 70 आनी 5 वर्सां भरल्यात तांकां तो फावो जातलो आनी जाणें रोमी कोंकणी पासून ह्या वर्सांनी जें योगदान दिलां, जो वावर ताणें केला, जी पुस्तकां ताणें छापल्यात, रोमी कोंकणी म्हळ्यार निस्वार्थीपणान वावर केला हे नेम घालून हो पुरस्कार तांकां दिवंक आमी निर्णय घेतला. म्हणजे कंटिन्यूटी कित्याक इयर कंटिन्यूटी कित्याक 3 इयर्साची कित्याक ना, आमचे दालगा कोंकणी अकॅडमीचे पद अधिकाऱ्याचो टर्म 3 वर्सांचो आसता म्हणटच ह्या 3 एक टर्मात एक जीवन गौरव पुरस्कार दिवंक आमी थारायले. मानपत्र आनी कॅश अवॉर्ड 50,000. गेल्या वर्सा आमच्या गोंयच्या सरकारान होच इव्हेंट स्टेट लेवलाचेर करूंक येवजिलें आनी आमकां पयरूच कळीत केलां की आमी धालगाडो कोंकणी अकॅडमीन ह्या दिसा कार्यावळी घडोवन हाडच्यो. आनी खऱ्यांनीच हो ओपिनियन पोल डे आमचो अस्मितायेचो दीस. ह्या खातीर आमी सदांच कोंकणी भाशे सवें, गोंय सवें, आमचे संस्कृती सवें, आमच्या दायजा सवें, आमचे इतिहासाचे सवें ह्यो कार्यावळी घडोवन हाडटात. ह्या वर्सा आमी 2 कार्यावळी घडोवन हाडटले. सकाळच्या आदेसार 9:30 वरार कांसावले इगर्जे लागीं इगर्जेच्या हॉलान आमी कांतारांची सकाळ असो एक कार्यावळ घडोवन हाडटले. तातूंत लागशिल्ल्या लोकांनी हाजेरी दिवंक आमी मागता. सांजे वेळार दुसरी कार्यावळ सांजे 4 वरांचेर पणजे टिकीये हॉलान जातली. थंय कांतारांची सांज, थंय कविता सादरीकरण आनी खेरीतपणी कोंकणीचेर एक क्वीज जातलो. हो क्वीज आमी 3 हायर सेकंडरीन मागल्या आनी त्या भुरग्यांकाय आमी हो क्वीज करतले आनी कविता आमचे कोंकणीचे कवी आपल्यो कविता सादर करतले. तुमी सगल्यांनी गोंयच्या लोकांनी कोंकणी मोग्यांनी हे 2 सुवाळ्याक हाजीर जावंक आमी मागता. सोनवारा जानेर 31, 2026 वर्सा सांजे 4:30 वरांचेर हो सुवाळो घडोवन हाडटले. दामोदर नायक गोंय प्रदेश BJPचे अध्यक्ष हे आमचे मुखेली सोयरे आसतले आनी फादर जोक लोयला हे मानाचे सोयरे आसतले. आतां जे आमचे पुरस्कार मानकारी आसात तांची नांवां जाहीर करता. धालगाडो साहित्यीक पुरस्कार विन्सी क्वाद्रोस हांकां लाभला. धालगाडो रोमी कोंकणी सेवा पुरस्कार फादर आल्फ्रेड जुदस वाज हांकां लाभला. धालगाडो संस्कृतीक पुरस्कार श्रीमती प्लतिल्दा आफोन्स ETS हिका लाभला. फादर फ्रेडी J. डिकोस्टा पत्रकारिता पुरस्कार श्री दानियल F. डिसोजा हांकां लाभला. जॉय डिसोजा दायज पुरस्कार श्री मिगेल ब्रांडा हांकां मेळ्ळा. आनी बेर्ता मेनेझीस उस्तोरी पुरस्कार श्रीमती सांदिया आंजेली फेर्नांडीस हिका लाभला. ह्या वर्सा धालगाडो कोंकणी अकॅडमीन एक धालगाडो जीवन गौरव पुरस्कार लायफ टायम अचिव्हमेंट अवॉर्ड घडोवन हाडला. हो पुरस्कार आमी दर वर्सा दिवचे नात, पूण 3 वर्सांनी एक पावट जरी तर आमकां तितल्याच म्हत्वाचो व्यक्ती मेळ्ळो जाल्यारूच दितले. आनी आमकां खूश भोगता सांगपाक की ह्या वर्सा हो पुरस्कार वेता श्री तोमाजीन कार्दोज हांकां. श्री तोमाजीन कार्दोजाचो भाव आमचे भाशे सवें, आमचे संस्कृती सवें
आनी हेर वावर आसा हें खूब म्हत्वाचो आसा, खूब दर्जाचो आसा. धालगाडो कोंकणी अकादेमी सगळ्या पुरस्कार मानकाऱ्यांक आमी शबासकी दिता, परबी दिता आनी सगळ्या आमच्या वांगड्यांक, सगळ्या गोंयच्या लोकांक, सगळ्या गोंयच्या कोंकणी मोग्यांक ह्या सुवाळ्याक हाजेरी दिवपाक मागता. आनी कितें भाशेन तुमकां आमी काळजांतान दिनवासता.